नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी महाशिवरात्रेक आयिल्ले आसा आनी अशा गांवांत आयिल्ले आसा। एक सुंदर असो गांव आमचो पिसुल्ल्याच्या गांवांत आसा आमी। आनी ह्या गांवाक पिसुल्ल्या अशें नांव दिवपाचें कारण म्हणल्यार हांगासर पिशा देवाचें वास्तव्य आसा, जो हरवाळ्या वॉटरफॉल आमी जाणा तेजें उगमस्थान हांगा आसा। आनी ही जी तळी आसा तुमी पळयता हांगासर तळी आसा, थंयच्यान उगमस्थान जाता हरवाळ्याचे न्हंयचें। आनी फाटल्यान आमच्या पळोवंक शकता पिशा देवाचें हांगासर एक बारीकशी देवूळ आसा हांगासर। आनी हें जें देवूळ आसा तें एके रातीन आनी एके वातीन बांदलेलें आसा। मोठा आहे अशें म्हणटा की हांगाच्यान देव आमचो वयतालो आनी उदक पिवपाक लागून हे तळयेर रावलो। आनी हे तळयेचें उदक देवाक इतलें बरें दिसलें की तेंच्यांनी हांगात आपलो जो हें आसा वास्तव्य आसा ते हांगासर रावले। आनी आयज ताका लागून आमच्या गांवाक जें आसा तें देवाचें नांव पडलें पिसुल्ल्या। चल आतां आमी आमच्या हांगासर ज्यो केव्स आसा, ज्यो नॅचरल केव्स आसा थंय आमी वचपाचें आसा। चला या आनी जे भितर लिंग आसा तांचें दर्शन घेवया। कित्याक आयज शिवरात्र आसा ताका लागून हांगा कितलेशेच जे भावीक आसा ते दर्शनाक येता। सो लेट्स गो। केव्ज जे आसा ते खूब रानान आसा भितर। गांवांतल्यान चलून वयचें पडटा, सुमारे 20 मिनटां सुमार चलून वयचें पडटा। पूण निसर्गाच्या ह्या कुशींतल्यान चलून वचप म्हणल्यार एक तरेचो 20 मिनटां म्हणल्यार कांयच न्हू, 1-2-3 मिनटांनी पावल्ल्या भशेन दिसता। तुमी पळयतात सगळे वाटेन झाडां आसा। हे जे केव्स आसा त्यो मायनीर आसा, म्हणजे मायनीच्या सायडीकूच आसा आनी संवर्धीत आसा त्यो। अशें म्हणटात की पांडवकालीन आसा। ह्या केव्सा बद्दल आमी आमच्या चॅनलाचेर हेज्यान पयलीं बी व्हिडिओ घातल्या आनी सविस्तर तातूंत तांची म्हायती दिल्ली आसा। आयज महाशिवरात्र आसल्या कारणान खुबश्या जाग्यांचेर वचप जालें आनी सगळ्यान पयलीं तांबड्या सुर्ला गेले, तेज्या उपरांत हरवळ्या गेले आनी दर्शनाच्या लायनीक इतलो वगत लागलो की सांज जाली आनी इतले टायर्ड जाले, इतले जाम जाले की आतां उलोवपाचो पासून ताळो बसलेलो आसा। तरी आसतना आमचो गांव एक्सप्लोर करपाक लागून आनी स्पेशल तुमकां आमच्या गांवांतली जी शिवरात्र आसा, महाशिवरात्र आसा ती दाखोवची म्हणून आयज हो ब्लॉग तयार केलो। हो गांव जो इतलो प्राचीन आसा तुमी पळोवंक शकता। हांगासर कितलेशेच प्राचीन अशे हांगासर वास्तू आसा। ही तुमी बांय पळोवंक शकता, ही प्राचीन आसा। आनी हांगासर काही स्ट्रक्चर आसा तुमी पळोवंक शकता ह्या रानान। ह्या गांवान खुबसो इतिहास दडलेलो आसा। तुम्ही पळयतात म्हणजे फुडल्या वाटेन हिरवीगार जी शेतां आसा, शेतां भाटां आसा आनी ती आतां मायनींगच्या मातयेक लागून ती पुरावल्ली आसा। तरी आसतना कितले आजुनूय हिरवेगार अशें दिसता पळयात तुमी। इतले शांत हांगासर वातावरण आसा तुमी पळोवंक शकतात। जे शेवण्यांचे जनावरांचो आवाज, शेवण्यांचो आवाज सामको शांतपणे आयकुपाक येता। आनी आमी जे शेतां बद्दल उलयताले ती शेतां आसा तुमी पळोवंक शकतात। ही सगळी शेतां आसा ती वांयगण शेतां आसा। ती सगळ्यान पयलीं एक 20 वर्सां पयलीं सगळी रोयताली, पूण आतां ती बंद केल्लेली आसा। कित्याक तर तुमी माती पळयतात ती मायनीची माती पडलेली आसा। ह्या गांवा बद्दल खुबश्यो काणयो आसा। अशें म्हणटात की ही जी शेतां आसा हांगासर दलदल आसा, म्हणजे ताका आमी उमाळो म्हणटा, त्या उमाळ्यान खंय पयलीं केन्ना तरी जोत गेल्लेले भितर आनी ते जोत जे आसा ते हरवळ्या भायर सरले। म्हळ्यार ह्या गांवा बद्दल खुबश्यो काणयो आसा, अश्यो बऱ्यो काणयो आसा। हे सत्य घटने आसूं शकता, कित्याक आमकां तरी खबर ना, जाणट्यांनी सांगलां ताचेर आमी विश्वास दवरता। जे जोत आसा ते हरवळ्या भायर सरले, ताच्या उपरांत थंय शिवरात्र जाता आतां। आनी हांगासर आमच्या म्हादेवाचें स्थान आसा, म्हादेवाचें देवूळ आसा आमच्या गांवांत।
ते मागीर तुमकां दाखयता हांव. केव्स आसा त्यो नॅचरल केव्स आसा, तुम्ही पळोवंक शकता. आनी हांगासर भितर जे आसा ते शिवलिंग आसा आनी हजारो भावीक जे आसा ते हांगासर दर्शनाक येता. फक्त महाशिवरात्री दिसा भरपूर गर्दी आसता. एरवी हांगासर कमी लोक आसता, पूण महाशिवरात्रीक हांगा भरपूर लोक दर्शनाक येता. आतां आमी केव्स पळयल्यो. केव्स जे आसा ते नॅचरल केव्स आसा. अशें म्हणटात की ह्यो पांडवकालीन केव्स आसा आनी हांगासर जी शिवलिंग आसा ती कोणें हांगासर दवरली हेज्या बद्दल इतिहास सारको परफेक्ट खबर ना कोणाकूच, पूण एक तर ह्यो स्वयंभू आसूं शकता. आनी अशें म्हणटात की ह्यो ज्यो हांगासरलो जो देव आसा तो हांगासरलो राखणदार आसा तो उल्याक धांवून येता